फाल्यां लोकसभा इलेक्शन आनी लोकसभा इलेक्शनच्या निमित्तान सगळे आमी गोंयभर पळयत जाल्यार सध्या रोड हॉट मिक्सिंगाचें सध्या काम चालू आसा। एके वटेन रोड हॉट मिक्सिंगाचें काम चालू आसा, पूण जे हॉट मिक्सिंग करतना जे लायटीचे पोल जे इलेक्ट्रिसिटी पोल जे तेंच्यांनी शिफ्ट करूंक जाय आसले ते शिफ्ट सध्या केले ना। 2 दिसां पयलीं आमी तुमकां दाखयलें की म्हापसा डांगी कॉलनी हांगासर हॉट मिक्सिंगाचें काम जे आसा ते पुराय जाल्लें आसा, पूण जो इलेक्ट्रिसिटी पोल जो रस्त्याच्या मदीं आसा तो तेंच्यांनी शिफ्ट करूंक ना आनी इतलें डेंजरस सिट्युएशन थंयसर निर्माण सध्या जाल्लें आसा। सेम परिस्थिती सध्या आमकां नागवा जो सालिगांव रस्तो इंटरनल जो सालिगांव रस्तो वयता त्या रस्त्याचेर आमकां पळोवंक मेळटा। हांगासर जे हॉट मिक्सिंगाचें काम जे आसा तें सध्या कंप्लीट जाल्लें आसा, पूण जो लायटीचो पोल जो सध्या मदीं आसा तो शिफ्ट करूंक जाय तो शिफ्ट केल्लो ना आनी ह्याच कारणाक लागून बरेचशे एक्सिडंट जावपाची शक्यता ह्या रस्त्याचेर आसा। कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता व तशेंच हांगासरले पंच मेंबर व सरपंचा कडेन मागता की जाता तितल्या बेगीन हांगासर येवन पाहणी करची आनी हो जो इलेक्ट्रिसिटी लायटीचो जो पोल मदीं आसा तो जाता तितल्या बेगीन तेंच्यांनी शिफ्ट करचो। अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान परत परत दीत रावतले। पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे नागवाच्यान।